मोळा बाबा भयणीनो, चूक करचे पातळ करचे मनशाचें सैम, पूण बोगसणे दिवप करपेचें माय मोगळाचें जिवीत देवाच्या सैमाचें जिवीत. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक बोगशिता तेन्ना बोगसलेल्याकूच न्हय पूण बोगशिता ताचेरूय बेसांव पडटा. एक काणी, एक 7 वर्सांचो भुरगो आवय चलयता त्या गाडयेन फाटल्यान बसलेलो आसलो आनी ताच्या बरोबर ताचे 2 भाव तो मोदें बसलेलो आसलो. आनी त्या दिसा ताची आवय अस्वस्थ दुखेस्त रागाबरीत जाली आसली, कित्याक तिच्या घोवान तिका सोडलेली. आनी हे फाटल्यान तेगूय भाव झगडटाले. ते पळोवन तिणें गाडी बंद केली. फाटल्यान वडोन व्हडल्या पुताचेर, 7 वर्सांच्या पुताचेर फोर्सान थापट मारलें आनी ताका म्हणलें, तुका जोल्मांत हाडूंक म्हजी खुशी नासली, पूण तुज्या बापायक धरूंक फामिलीन आसूच्याक तुका हांवें जोल्म दिलो. म्हाका तुजी तिडोक येता, तुका पळयल्यार म्हाका राग येता. तें आयकोन त्या 7 वर्सांच्या तिच्या पुताक एकदम दूख भोगलें. जें कितें तिणें म्हणलें तें ताच्या मनाचेर, काळजाचेर छापून गेलें. वर्सां ते उतरांचो ताचो परिणाम जालो. जायतीं वर्सां 23 वर्सांचो आसतना ताणें एक मानसशास्त्रज्ञ, सायकियाट्रिस्ट डॉरिस डॉनेली, तिका ताणें सगळें ताचें दूख आनी जें कितें ताच्या जिवितांत घडटा तिका सांगलें. तो म्हणूंक लागलो, इतलीं 23 वर्सां ही जी म्हज्या आवयचीं उतरां पयस करूंक, तेचे पासून मेकळें जावंक जायते थोकोस हांवें घेतलो. हजारां पावटी ते म्हज्या मनांतले भायर काडूंक हांवें प्रयत्न केलो, पूण हांवें मागीर एक दीस असो निर्णय घेतलो. चिंतप करता आसतना हांवें म्हज्या आवयच्या परिस्थितींत, हांव तिच्या परिस्थितींत हांवें घातलो आनी म्हाका सोजमलें ती कित्याक तिका इतली तिडोक म्हज्या थंय घडली ती. तो म्हणूंक लागलो, तेन्ना जल्मल्या उपरांत आनी म्हजे दुसरे 2 भाव आसल्या उपरांत तिणें तिचे कॉलेजीचें शिकप केल्लें, ग्रॅज्युएशन, पूण तिका काम नासलें. घोव तिका सोडून गेलो आनी आमची देखरेख करूंक जबाबदारी तिचेर पडली. तिचे कडेन पयशे नासले, सर्वीस नासली आनी आमकां व्हड करूंक तिची जबाबदारी. म्हाका सोजमलें कितली एकसुरी ती आसली, निराशी जाली आसली, दुखान रागान भरलेली आसली. हें सगळें चिंतून आनी तिचें जिवीत एक दूख त्रासाचें पळोवन म्हाका सोजमलें, कित्याक म्हणून तिणें म्हाका तिडकेन पळयलो आनी लेखलो. सो ताणें तिका सांगलें, एक दीस हांवें निर्णय घेतलो म्हज्या आवयक भेट दिवंक आनी तिका सांगूंक जें कितें तो सोंसतालो तें पळय. सो आवयक तो मेळ्ळो आनी तिका आवयक सांगलें, हांव सोजमतां तूं कित्याक म्हज्या थंय तिडकेन भरल्या, कित्याक म्हजे राग आसा.
तुवें अशें इतलें तुवें सोंसलां, तुका सर्वीस नासली, पयशे नासले, आमची तूं देखरेख करूंक पडलें, इतलें दूख तुवें सोंसलें, हांव सोजमोतां. तरी आसतना तूं म्हजी मोगाची आवय, हांव तुजो मोग करतां. सो हें आयकून ती खूब रोडली. जायतीं वरां ताच्या हातार मान घालून, ताच्या होड्ड्यार मान घालून ती रोडली. आनी तें जावन आसलें एक प्रकारचें बोगसणें. तिणें ताका बोगशिलो आनी ताणें तिका बोगशिली. एकामेकाक बोगसून देवाची मोगाची कृपा तांकां मेळ्ळी आनी एक नवें जिवीत अनुभवूंक तांकां संद मेळ्ळी. सो जेन्ना आमी दुसऱ्याक बोगशिता तेन्ना आमी आमकांच बोगशिता, नाजाल्यार आमकां जे दूख त्रास घडल्यात दुसऱ्या वरवीं ते आमचें जिवीत मोन काळीज खाता, जिविताचो द्वेश करता. पूण जेन्ना आमी बोगशिता तेन्ना तें सगळें पातकाचें दुखाचें भार वजन कमी जाता आनी एक प्रकारचें नवें जिवीत आमकां अनुभव मेळटा. आनी हे देवाचे सैम. जेजू आमचो मोगाळ, शांतीचो, कृपेचो, बोगसण्यांचो देव. आनी हें जिवीत दुसऱ्यांक दिवंक सान फ्रांसीस जायतीं वर्सां आपलें जिवीत देवा खातीर, लोकां खातीर ताणें अर्पिलें. हजारां लोकांक बोगशिलें, नव जिवीत दिलें, जावं बावतिजमा वरवीं, मागण्यांच्या सेवेच्या जिविता वरवीं. तर हे मागणें आमचे जावच्याक सान फ्रांसीस ऑफ असिसी हाचें मागणें जेजू मोगाच्या आकट्या आमचे लासून दी काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान. जुंय राग दुयेंस जळटा थंय आमी प्रिती ओंपूं, जुंय झगडीं पेट्टात थंय आमी शांती हाडूं, जुंय दुबाव रिगला थंय आमी भावार्थ तिरावूं, जुंय कोंत दूख भरल्या थंय आमी संतोश वाडूं, जुंय अपमान करतात थंय आमी माफी करूं, जुंय चूक फोट वसतात थंय आमी नीज शिंपडावं, जुंय विस्वास भोगला थंय आमी विस्वास पेटोवं, जुंय काळोख पडला थंय आमी उजवाड फांकूं.